इश्टानो, ही जावन आसा, नांव कितें तुजें? लुड्स झेवियर. ही जावन आसा ओर्दा कांदोलीम, आमची शेजारी. आनी आमी म्हणटात न्हय, गोंयचो साहेब मिलागरींचो, गोंयचो साहेब गोंया राखता, गोंयचो साहेब गोंयकारांक राखता. खूब दीस जाले ही बायल गोंयच्या साहेबान तिच्या सोवें जी मिलाक केल्या ती पुरगोड करपाक म्हाका खूब सांगताली, पूण टायम मेळना जावन हांवूच तिज्या लागीं पावनासलो. आयज ती गोंयच्या साहेबा लागीं मागोन जें तिका कितें मेळ्ळां ती तुमच्या मुखार परगट करता. आनी ही परगट करपाक आतां हो व्हिडियो आमी तुमच्या मुखार दवरतात. आनी सांग, तुज्या सवें गोंयच्या साहेबान कितें बरेंपण केलें, गोंयच्या साहेबाची कसली मिलाक तुज्या सवें जाली ती? सगल्या दोतोरांनी सांगलें की एका म्हयन्या भितर तूं मरतलें म्हणून, मरतलें म्हणून एका म्हयन्या भितर. ते सगल्याक गेले, मेडिकलान गेले, प्रायवेटान गेले, सगल्याक गेले. जेन्ना हांवें गोंयच्या पांयक उलो मारलो, सायबा गोंयच्या पांय, म्हाका कातरूंक नाका, म्हाका ऑपेरेसांव नाका, म्हाका तुका पळोवपाक जाव. गोंयच्या पांयन एक 1.5 वर्स जालें, सगळे ट्रिटमेंट घेतले. वाल ब्लॉक आहले म्हाजे, रक्ताचो मेन वाल, ते लिकींग आहा म्हूण सांगलें. एका दोतोरान सांगलें 15 दिसां भितर वयतलें, एका दोतोरान सांगलें 8 दिसां भितर वयतलें म्हणून. पूण अशें गोंयच्या पांयन कांयच म्हाका जावंक दिलें ना. आनी गोंयच्या पांयन म्हाका कातर नासतना, कितेंच नासतना आयज हांव बरें आहा. आनी म्हाजें हार्टाचें ऑपरेसांव ना आनी कांयच ना, कित्याक आमचो गोंयचो पांय आसासर आमकां कसलेंच येना. आनी असली मुलाग्र म्हाज्या तांय जाल्या. आनी हांव सदांच बाबा कांदेलाक सांगतालें म्हाका ताका परगटूंक जाव. तेन्ना आयज हांव हें म्हाजें कितें जालां तें सगळें हांव तुमकां सांगता. आनी आयज बसून हांव गोंयच्या पांयक लागून हांव बरें आहा. हय, हांवूय जाणा त्या हिसपान डॉक्टरान तुका सांगलेलें की तुजें हार्ट ऑपरेशन करचें पडटलें, तुजें कातरचें पडटलें. हें सगळें तुवें गोंयच्या साहेबा लागीं मागलेलें? सगळें मागलेलें गोंयच्या पांय कडेन, म्हाका कातर नासतना म्हाका तुका पळोवंक जाव. आनी हांव 2 फावटी गोंयच्या पांयक पळयलें आनी म्हाका आयज बसून कातरूंक ना आनी कांयच ना. आनी आयज बसून उबें आहा गोंयच्या पांयक लागून. आनी आतां तुज्या जिवाक कशें दिसता? आतां म्हाज्या जिवाक एकदम बरें दिसता आनी एकदम बरें आहा. खूब म्हणजे खूब बरें आहा. पयलें म्हाका चलोंक जायनासलें, कांय जायनासलें. जेन्ना गोंयच्या पांयक उलो मारला तेन्ना आतां सगल्याक वयता, सगल्याक चडटा, बशींनी चडटा, देंवता, चडटा, सगळें करता गोंयच्या पांयक लागून. आतां ही मिलाक तुवें गोंयच्या साहेबान तुज्या लागीं केल्या, तुजो जीव बरो केला, त्या खातीर गोंयच्या साहेबाचे उपकार आटय. गोंयच्या पांयचे हांव उपकार आटयता आनी कावजान सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंयच्या पांय फादरींक सगल्यांक, कित्याक आनी चड आनी चड म्हाजो गोंयचो पांय म्हाका पावला तो सगल्यांक पावला पुरो म्हणून हांव गोंयच्या पांय कडेन इतलेंच मागता. इशानो, ही जावन आसली लुड्स झेवियर ओर्दा कांदोलीम, हिजें ऑपरेशन आहा म्हटलेलें आनी तिणें गोंयच्या साहेबा लागीं मागोन तिजें ऑपरेशन जायनासतना आयज आमी पळयतात ती हेल्थान बरी आसा. खूब वर्सां आहा तिका, पूण तरी आसतना हेल्थान बरी आसा. ही सगळी गोंयच्या साहेबाची मिलाग तिणें हांगा परगट केल्या. ही तुमी पयली म्हणून काळजान तान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.